मिनिस्टर आसतना आसलेलो पळय शो मस्ट गो ऑन शो मस्ट गो ऑन तो आतां शो आहा. तें आतां कितें सांगता तें लोकांनी सांगपाचें. आमकां ना कितें तुमी दिसता तुका दिसता पळय जाल्यार हांवें पळय जेन्ना ट्युरिजमा भितर आसतना हांव मंत्री आसतना हांवें सनबर्न हाडलो. हांवें हाडलो सनबर्न तेन्ना कळ्ळो. सनबर्न हाडलो, ऑर्गनायज बी जाली आनी भायर खंय तरी ते मनीस ड्रग्साचेर मेले. कळ्ळो का अशें म्हणून न्यूज भायर मेल्ले आमकां कांय थंय जबाबदार ना खंय सनबर्न आनी सनबर्न चालू उरलो म्हणून तेन्ना हांवें अनावन्स केल्लें शो मस्ट गो ऑन. तो भायर मेलो म्हणून आमकां सनबर्न बंद करपाचें ना. आमी सनबर्न हाडटा कित्याक की आज आमकां रिचेस्ट ट्युरिस्ट आहा ते आमी येवपाक जाय, लोकांचो धंदो चलपाक जाय आनी जाता तितले रिचेस्ट ट्युरिस्ट चड आमकां गोंयांत पावपाक जाय म्हणून ह्या धर्तीचेर आमी हे सनबर्न हाडटा. सनबर्न आमकां कित्याक जाय कारण आमचे गोंयकार लोक म्युजिकल आहात. कळ्ळो का डान्सर आहात आनी हे शो आमचे वर्सान पारंपारीक वयतात म्हणून हो कार्निवाल हाडलो, म्हणून शिगमो आयलो. हे म्हणटात एक कल्चर आमचें, जें कल्चर आमचें अख्खें वर्ल्डान खबर आहा तें कल्चर आमी हाडटात. सनबर्न कल्चर आमचो सनबर्न म्युजिकल न्ही, बरें हायली असलें म्युजीक तुका टॉप लेवलाचेर जें आहा पळय तें येता आनी तेजेर समज आमचें लोक एट्रॅक्शन जाता, रिचेस्ट ट्युरिस्ट एट्रॅक्शन जाता कित्याक नाका. आनी ताका लागून ते शो मस्ट गो ऑन म्हटलो. हय शो मस्ट गो ऑन. कळ्ळो का की बरें कितें जाता तें फुडें वचपाक जाय. पूण हे कोणें दवरला हे शो मस्ट गो ऑन म्हणटा पळय तो एक मोहीम दवरलेला उरला वो बाबू गेलो आनी ते काबार जाले. आतां ते लोक सांगतले कितें आहा तें म्हाका तेजेर वचपाचें ना. पण आमकां गोंय चलपाक जाय जाल्यार आमचें ट्युरिजमाचें गोंय आहा म्हणून ट्युरिजमा वयल्यान आमचें गोंय चलपाक जाय आनी ट्युरिजम हाडपाक जाय जाल्यार आमी कितें तरी करपाक जाय. हरेक तुगेले व्हडल्यान हरेक जे हे आहात शहरां आहात धर तुगेले कंट्री आहात धर ते ट्युरिस्ट हाडपा खातीर कितें कितें उपाय करतात ते पळयतात मरे आमी. म्हाका जेन्ना व्हडली चॅलेंज जाली जेन्ना हांव ट्युरिजम मंत्री जालो म्हाका एकच मायकल लोबोची म्हाका याद येता केन्नाय. ताणें म्हाका कितें सांगलें बाबू म्हणपाक तूं एक काम कर तें कितें तो म्हणपाक बिचार म्हणपाक टॉयलेट कर बिचार. वर्ल्ड टायप टॉयलेट सारके वर्ल्ड फेसिलिटीचे टॉयलेट बाथरूम लॉकर सिस्टम हें म्हणपाक लागलो विचार कर. हांवें तें पयलीं काम केलें न्ही. आनी दुसरें म्हाजें काम आसलेलें बीच क्लीन दवरपाचें. लोक समज येवपाक जाय तशें मागीर लोक म्हणपाक बाबा तुवें बिचूच गड्डले दुसरे कडेन कर म्हूण कितें आहा तें. हांवें सगळीं देवळां हाडलीं आनी दुसरें विलेज सायड हें इम्प्रुवमेंट तोय हाडलो.